आज आमच्या मय मतदारसंघाच्या वन मावळंग्या कुडचिऱ्या ह्या पंचायत एरियेन कुडचिरे ह्या भागान गव्हर्मेंटान 2019 जागा जी गव्हर्मेंट लँड आसा त्या जागेन एक कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिड्स हो प्लांट घालपाक लागून जी जागा हस्तांतर केल्ली आहा, जी जागा ट्रान्सफर केल्ली आहा, अशा जागेचे आयज सर्वे करपाक लागून सरकारान आयज लोक जे ऑफिसर्स धाडपाक जाय आसले ते धाडलेले आनी ही सर्वे जावच्या पयलीं आमी मान्य मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कडेन आजूच णवांक तेंच्या निवासस्थानी हांव स्वता आनी आमचे पंचायत मंडळ सरपंच उपसरपंच आनी आमचे वन मावळंग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीचे सगळे सरपंच सदस्य वचून आमी सीएमाक मेळ्ळे आनी आमकां बैठके संदर्भात आमी तेंचे कडेन जे आमकां विचारपाक जाय आसले प्रश्न ह्याच प्लांटा संदर्भात ते विचारपाक आमी बैठक घेतली. मान्य मुख्यमंत्र्यान आमकां अशें उतर दिलें की हो जो कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिड्स प्लांट आसा तो लोकांनी तेंच्यांनी गैरसमज करून घेवचे न्हू की हांगासर पुराय गोंयचो कचरो हाडून हांगासर उडयतले म्हणून. हो पयलो प्रश्न तेंच्यांनी पॉयंट क्लियर केलो आनी आमी तेंकां विचारलें की हो कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिड्स जो प्लांट आसा हेच्या व्यतिरिक्त तुमी हांगासर कांय करचें ना म्हणून आमकां तुमी लेखी दिवंक शकता. तर तेणी आमकां सांगलें, मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें आमकां की आपूण पंचायतीक लेटर करता की पंचायत एरियेन किंवा ह्या एरियेन कचरो म्हणटा तो थंयसरूच थंय इनवॉल्वमेंट हितून आसचें ना, हें एक उतर तेंच्यांनी दिलें. दुसरो आमचो प्रश्न आसलो तो जे लीज ओनर्स त्या जागेचे आसले तेंच्या बद्दल तुमी कितें विचार केला. तेन्ना मान्य मुख्यमंत्र्यान आमकां हेजेर उत्तर कितें दिलें, जे लीज ओनर आसले जेंचे जाणटे पिड्यार जाल्ले आसा आनी कोण तेंचे आतां जर वारसदार आसा जाल्यार तेंच्यांनी त्या जागेचे वेवस्थीत पेपर दिवचे आनी सरकारा कडेन प्रयत्न हें करचें, एप्लिकेशन करचें. आमी तेंकां ती जागा तेंकां जशी तितकी तेजी आसली तेका ती जागा परत मेळटली, परत दितले, हें मुख्यमंत्र्यान आयज आमकां सांगलेलें आसा. तिसरो विशय सांगलो की ग्रामस्थांक जर तो प्लांट त्या जाग्यार नाका, त्या सर्वे नंबरान नाका जाल्यार ग्रामस्थांनी दुसरो त्याच बाजूचे सर्वे दिवचे ज्या जाग्यार तांकां तो करूंक शकता. सरकाराक हो प्लांट ह्या गोंय राज्यान करपाक लागून उत्तर गोंयान 3 प्लांट जावपाक जाय, तशेंच दक्षिणेन 3 प्लांट जावपाक जाय अशें हें बंधनकारक आसा. हें NGTचें इंस्ट्रक्शन आसा सरकाराक, म्हणून सरकार हे प्लांट घालपाक सोदता. कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिड्स प्लांट हो वेस्ट मॅनेजमेंटा कडेन दिल्ल्या कारणान लोकांचो एक गैरसमज जाल्लो आहा की जो कितें वलो सुको कचरो हाडटलो आनी थंयसर डंप करतले, आमकां वासाचें वातावरण निर्मिती जातलें अशें कांयच ना. हो गैरसमज लोकांनी पयस करचो आनी जो सरकाराचो यत्न आहा की NGTक जें उत्तर दिवचें पडटा, नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनलाक जें उत्तर दिवचें पडटा की आमच्या गोंय राज्यान हे प्लांट आसा म्हणून जें दिवचें पडटा, ताका लागून सरकारान हो आपल्या रेवेन्यू लँड म्हणजे जी गव्हर्मेंटाची जागा आसा ती जागा घेवन हें डिमार्केशन करपाचें आयज काम सुरू केल्लें. लोकांचो जो समज आहा लोकांक आमी समजून सांगपाचो प्रयत्न केलो, स्वता आमी वचोन थंयसर लोकांक सांगपाचो प्रयत्न केलो. आयज लोकांची मनस्थिती लोकांनी खंयसरी बदललेली आहा. म्हणजे कशें आहा, हांकां कोणी तरी रॉंग फिडींग केल्लें आसा म्हणून आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. सरकार लोकां बरोबर आसतलो, लोकांक खंयच हानी जावची ना, लोकांक ह्या हितूनसून कोणाकूच लुकसाण जावचें ना किंवा जे लीज ओनर आहा तेंचेर खंयसरूच अन्याय जावचो ना, हे सरकाराचे प्रयत्न आहा. आयज अन्याय जर लोकांचेर जाता जाल्यार तांकां सांगलेलें आसा हांवें, हांव लोकां बरोबर पयलो आसतलो, अन्याय जावपाक दिवचो ना लोकांचेर, हें म्हाजें कर्तव्य आसतलें आनी ताका लागून आमी काम करीत आहा, आमचें सरकारूय काम करीत आसा. आतां हो जो कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिड्स प्लांट आहा हो प्लांट प्रदुशीत आसचो ना किंवा प्रदुशीत करचो ना, हें सरकाराचो प्रयत्न आसतले. हेका लागून आमी जे तेंचे एक्सपर्ट कमिटी आहा त्या कमिटी कडेन सरकारा कडेन मागलां की आमकां त्या कमिटीचे हें जाय, मिटींग जाय. आमकां आमच्या ग्रामस्थांक सगळ्यांक सांगूंक मेळटलें, दाखोवपाक मेळटलें की हो कितें करपाक सोदता सरकार. ही येणाऱ्या दिसांनी ही मिटिंगूय जातली आनी तो पर्यंत लोकांनी कोणीच विचलीत जावचें न्हू
आनी गांवाचेर कितें संकट येतलें अशें विचार करचे न्हू. हांव मागता लोकां कडेन, जनते कडेन मागता की लोकांनी सरकाराचेर विश्वास दवरचो आनी जें कितें करपाक वयता तें सगळ्या लोकांक सांबाळून घेवन हे गांवाचें भलें कशें जातलें इतलेंच आमी चिंतता.